राजकरण पॉलिटिक्स भाव भिणीनुवाचे विशीं आमी जायते पावटी कडेन उलयल्यां आनी हांव जाल्यार सदांच उलयतां. थोडे जाणांक सेरमांव आयकूंक पासून बरें दिसना, सदांच पॉलिटिक्स उलयता म्हण फादर. जाल्यार आमी ल्हान आसतना आमकां एक सिवीक्स म्हणून सब्जेक्ट आसलो, तुमी शिकल्यात आसतली, हिस्ट्री एन्ड सिवीक्स. आजून आहा जाल्यार हांव नको, आहा हिस्ट्री एन्ड सिवीक्स. हे सिवीक्स म्हणटा तातूंत आमी खरीत भाशेन आमच्या ह्या राजकारणाचें शिकतां भुरगीं आसतनाच. आनी खरेपणी ती सिवीक्स आमी जरी तर शिकत जाल्यार तें एक व्हडलें बेसांव, एक आशिर्वाद म्हणल्यार जाता. इट इज नॉट अ डटी गेम. आमकां इस्कॉलान तें शिकोवंक ना की पॉलिटिक्स इज अ डटी गेम म्हणून. आमकां पॉलिटिक्स कितें तें बरे भाशेन शिकयल्लें, पूण खंय तरी आमच्या मनांत हें सिवीक्स म्हणटा तें ना, समजूंकूच ना आमी. जाल्यार एक नदर आयज मारुया. आमचें राजकारण कितें? आमचें भारताचें राजकारण डेमोक्रसी, लोकशाही. आनी ती लोकशाही आमकां घडून दिल्ली 1950 वर्साक 26 जानेवारी जावन आमची कॉमेस जाल्या, रिपब्लीक डे अशें आमी ताका म्हणटा. आमची इंडपेंडन्स डे आसा ती दुसरी, पूण खेरीत भाशेन ही रिपब्लीक डे 26 जानेवारी एकदम गरजेची, कित्याक थंय आमचो सरकार घडून येता वा आमचें राजकारण घडून येता. आनी आमची लोकशाही जी आसा ताका हें आमचें कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया जें आसा, आमचें संविधान आसा, ताणें तीन खेरीत खांबे दिल्ले आसा, द थ्री पिलर्स, एग्जिक्युटीव, लॅजिस्लेटीव आनी ज्युडिशरी. हाचे विशीं आयज जें सिवीक्स लॅक्चर असो करुया धाकटोसो, सेरमांवूच म्हूण दवरया पूण लॅक्चरूय बीन, कित्याक आमी विसरलेलीं आसा, आमकां समजना आमी कितें कोत्तां, खंय वेता. जाल्यार आमचे लागीं आसा आमचो लॅजिस्लेचर. आतां लॅजिस्लेचर म्हणटा तो कोण? लॅजिस्लेचर म्हणटा तो आमच्या भारताक पार्लमेंट म्हणलेलो आसा. स्टेट लेवलाक आमची असेंब्ली आसा. हो जो पार्लमेंट आसा तातूंत दोन घरां आसा, टू हावजीस, राज्यसभा आनी लोकसभा, दोनूय गरजेचीं. लोकसभा आसा तातूंत आमकां स्पीकर, जो स्पीकर आहा तो हेड, आमची असेंब्ली न्हय तसलो आसा. असेंब्ली आसा ताचो हेड जो आसा, लॅजिस्लेटीव हेड तो स्पीकर. तशेंच राज्यसभा आसा ताचो चॅरमॅन आसा. आमकां असेंब्लीन तसलो वो दुसरो हावज म्हणटा तो ना. जाल्यार दुसरो भाग जो आसा तो एग्जिक्युटीव. एग्जिक्युटीव म्हणटा तो जें कितें लॅजिस्लेचर आसा तांणी जें नियाळलां वो ते निर्णय घेतल्यात ते वेव्हारांत घालपाक. म्हणटच लॅजिस्लेचर म्हणटा ते कोण? बो करून आतां लोकसभा म्हणटा ते लोकांक वेंचून काडलेले लोकसभा, लोकांचे आमचे असेंब्लींत आसात 40 आमदार म्हणटा ते आमी वेंचून काडलेले. आनी तांचो कायदो कितें? तांची ड्युटी, तांची जबाबदारी कितें? वेगवेगळ्यो पॉलिसी ज्यो आमकां करपाक जाय. आख्खें 5 वर्सांक तांकां आमी काडटा. ह्या 5 वर्सांक आमचें जिवप कशें जातलें, आमचो कारभार कसो जातलो, हे सगळ्यो पॉलिसीज ज्यो आसात, कायदे जे आसात ते ताचे विशीं भासाभास करपाचे, ताचे विशीं ताणी निर्णय घेवपाचो आनी त्या उपरांत ते मागीर मुखार दिवपाचे. एग्जिक्युटीव जो आहा तो मागीर वेव्हारांत घालतलो. ह्या पासत सुरवातेकूच जो लॅजिस्लेचर आसा तातूंत आमी जे मनीस धाडटा ते समजता तसले जावपाक जाय, तांकां ते शिकलोले आसपाक जाय. कांय समजना तेंकां, वो बेस्तेच पॉप्युलर आसा म्हूण, वो जांचे लागीं पयशे आसात म्हूण ते थंयसर वचत जाल्यार पयलींच सुरवात जाता थंयसर सगळें पाड घालतात. आनी अशें जाल्लें आसा, आमी बोंडे आसात तेंकां धाडलेले आसा, तेंकां कांयच कळना तांकां, आनी ते फकत आपणाचीच ड्युटी तेंकां खबर नासतली आयज आमच्या लॅजिस्लेचरान आसात. देखून मागीर तेंकां डिवलॉपमेंटाचो उगडास येता. जाल्यार हो डिवलॉपमेंट जो आमकां जावपाक जायो, जो डिवलॉपमेंट आमी म्हणटा, एग्जिक्युटीव जो आसा त्या वेव्हारांत घालतात. जाल्यार एग्जिक्युटीव म्हणटा तो कोण? एग्जिक्युटीव म्हणटा तो पयलो आमचो प्रेजिडेंट, भारताचो प्रेजिडेंट जो आसा. सद्याक आमचो प्रेजिडेंट आसा रामनाथ कोविंद, तो सगळ्या आख्ख्या देशाचो हेड. लोकसभेन वो गव्हर्मेंट जो आसा एग्जिक्युटीव, ताका आमी गव्हर्मेंट म्हणटा, तेजो हेड प्रायम मिनिस्टर. आमच्या असेंब्लीन चीफ मिनिस्टर ताचो हेड, हेड ऑफ द गव्हर्मेंट. आनी हेड ऑफ द स्टेट गव्हर्नर,
प्रेजिडेंटाचे पावटी बरे भाशेन समजून घेवया हें जाल्यार हे हेड आसा ताचे बराबर कॅबिनेट आसा. आतां कॅबिनेट म्हणटा ती मिनिस्टर्स कितले मिनिस्टर आसचे भारताच्या आमच्या देशाक जायते मिनिस्टर आसतात 50 वयर मिनिस्टर आसात आमचे राज्यांत आमकां मिनिस्टर आसात आनी चडशे आमी पळयता केस्तांवां झगडीं जीं जातात ह्या आमच्या वेंचून काडलेल्या आमदारां मदें आनी गव्हर्मेंटान भितर सरतात ते वो उडक्यो मारतात ते भायर म्हाका मिनिस्ट्री मेळूंक ना. मिनिस्ट्री म्हणटा ती जावपाक जाय हांव कॅबिनेटांत आसपाक जायो जाल्यार हे एग्जिक्युटीव वेव्हारांत घालपी आसा तांकां एग्जिक्युटीव म्हणटा. म्हणटच एके वाटेन आसा आमचो लॅजिस्लेचर दुसरे वाटेन आसा एग्जिक्युटीव वो एग्जिक्युटीव हेड म्हणटा ताका एक कॅबिनेट सॅक्रेटरी म्हणलेलो आसा आनी तो जायते हे जे निर्णय आसा ताची सही आसतली. आमकां आमच्या गोंयांत चीफ सॅक्रेटरी म्हणून आसा आतांच आमचो बदललो आसा नवो चीफ सॅक्रेटरी आमच्या गोंयांत फावो जाल्लो आसा थोड्यांक आमकां खबर पासून घडये आसची ना जाल्यार चीफ सॅक्रेटरी हो कॅबिनेट सॅक्रेटरी म्हणटा तो हेड ऑफ सिवील सर्विसीस म्हणगे जें कितें आमच्या लॅजिस्लेचरान पास जाल्लें आसा तें आमकां लोकांक पावोवपाक हो हेड. जाल्यार भाव भयणीनो आयज आमी पळयतां की आमीच विचून काडलेले आसात तांकांय खबर ना आनी घडये आमकांय खबर ना. आमी सिवीक्स आसा ती विसरलेली आसात इस्कॉलान शिकयलेली ती आतां आल्तराचेर शिकोवपाक पडटा पत्तून. जाल्यार डिवलॉपमेंट म्हणटा तो कोणाचो जावचो आमकां सांगलेलें आसा फकत मिनिस्ट्रीन जरी तर तूं आसा गव्हर्मेंटान आसा जाल्यार डिवलॉपमेंट जातलो व्हडली फोर्ट आनी जे कोण आमकां आमचे आमदार मंत्री सांगतात ते व्हडले फोटींग आनी असल्या फुटिंगांनी थंयसर आसपाक फावना तांकां आमी थंयसर दवरपाक फावना तांकां देंवोवपाक जाय धाडपाक जाय घरा कित्याक तांकांच खबर ना. डिवलॉपमेंट म्हणटा तो आख्या राज्याचो आनी आख्या देशाचो मिनिस्टर आसत तांचो न्हू. जाल्यार आमकां सांगलेलें आसा म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन डिवलॉपमेंट जायना देखून हांवें उडकी मारली बेबो जालो हें सांगून जे गेल्ले आसात तेय व्हडले फुटींग आनी तांकां परतून लोकां मुखार येवपाक कसलोच हक्क ना आनी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ना मॉरेलिटीच ना हें लोकांक समजोवपाक जाय आनी असले येतात तांकां सांगपाक जाय आतां पयलीं बस नाजाल्यार इस्कॉलान परतून वच सिवीक सारकी शीक आनी ती शिकल्या उपरांत मागीर तुका वेचून काडया. म्हणटच भाव भयणीनो जे लॅजिस्लेचरान आतां भितर सरपाक सोदतात आतां एलिसांवां पॉलिटिक्स म्हणल्यार एलिसांव न्हू हो फकत एक भाग पूण आमचें आख्खें एटेंशन जें आसा तें फकत ह्या 5 सुरवातेक जें एलिसांव जाता ताचेरूच उत्ता आनी आमी फटोवल्या कित्याक आमी समजलें पॉलिटिक्स म्हणल्यार इलेक्शन ना हें चुकीची समजण. पॉलिटिक्स म्हणल्यार इलेक्शन न्हू इलेक्शन म्हणटा ती एक सुरवात सुरवात केल्या उपरांत आमकां जण एकल्याक जबाबदारी आसा आनी ही जबाबदारी आमी आदी फुड्यान समजूंक जाय. जायते पावटी आमी दुसऱ्यांक पळोवन थंय हें जाता थंय तें जाता हें पळोवन आमी बोवाळ मारता आमकां हें जाय तें जाय जे भशेन आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां सामेलाच्या पुस्तकान इज्रायल पोरचे लागीन राजा नासलो पूण दुसरे राज्यां जीं आसात दुसरे टॅरिटरीज आसात तांचे राजा म्हणून आसले. इज्रायलाचो वो ह्या जुदेवांचो देव राजा जावन आसलो देव गॉड इज आर किंग आनी केन्नाच कोणाक कांयच चूक जावंक ना गवर्नन्स जें आसा तातूंत कसलीच चूक जावंक ना कित्याक देव राज चलयतालो आनी देव राज चलयता तेन्ना ह्यो ज्यो देवान वस्तू सांगल्यो मागीर सामेला तुका राजा जाय जाल्यार हें जातलें हो राजा तुजें 10% वत्तलो तुजीं बरीं बरीं शेतां आसात तीं आपलीं करतलो तुजीं मनशां आसात तुज्यो धुवो आसात तांकां आपल्यो रांदपिण्यो आनी हेर दुसरे जागे आपणाच्या ह्या राजमालान दितलो तुमची जमीन व्हरून आपणाचे अधिकारी आसात तांकां पे करतलो तांकां उदार पसणांक दितलो हें सगळें देवान सांगलेलें हो एक सिस्टम. आयज आमचो हें सिस्टम कितें जाल्लें आसा आमचीं शेतां खंय वयतात आमच्यो जमनी कोण खाता आमी आमचे जे वेचून काडलेले आसा तेंचो आयज पागार खंय पावलेलो आसा. जायते पावटी हे लॅजिस्लेचर जाता तो परजेक बरें करपाचे सुवातेर आपणाचो पागार खंय वाडोवपाचो हाचेर बरें चल्लेलें आसा उरलेल्यो वस्तू आसात त्यो कुशीन घातलेल्यो आसात पॅन्डमीक आनी हें आनी तें म्हणून एक्सक्युजीस दिल्ले आसात. म्हणटच जे कोणे आमी लॅजिस्लेचरान वेचून काडल्यात ते बेजबाबदार मनीस
ते समजनासले मनीस तांकां खबर ना आपणाचो आपणाची जबाबदारी कितें ती. आनी जेन्ना हो लॅजिस्लेचर आनीक ही एग्जिक्युटीव जरी तर चुकता जाल्यार तिसरो हांबो कितें भाशेन ज्युडिशरी. ज्युडिशरी म्हणजे आमची न्याय सभा. न्याय सभेन आमच्या भारतांत आसा आमचे लागीं सुप्रीम कोर्ट आनी आमच्या राज्यांनी आसात हाय कोर्ट्स. वेगवेगळ्या राज्यांनी हाय कोर्ट आसात. म्हणटच जेन्ना आमचो सरकार चुकता म्हणगे लॅजिस्लेचर आनी एग्जिक्युटीव चुकता तेन्ना आमच्यान ज्युडिशरी लागीं वचपाक जाता. ज्युडिशरी म्हणटा ती कोणाच्या ताब्यान ना, सरकाराच्या ताब्यान ना, ती आसपाक जायना. पूण ह्या गेल्ल्या थोड्या वर्सांनी आमी पळयता आमची ज्युडिशरी तेंच जालां. सरकारान जे आसात, आमचे प्रधानमंत्री आसा आनी आमचे चीफ मिनिस्टर आसात, आमचे मंत्री जे आसात, ते खंयच्यान तरी आपलीं सुतां धरून आसात. जे निर्णय मेळटात आमकां आमचे ज्युडिशरी लागीन तांचेर आमचे जायते डावट उप्रासलेले आसात. दोळ्या मुखार आमकां नीत दिसती पडटा पूण ती नीत जे आमकां निर्णय येतात, जजमेंट येतात, तातूंत दिसती पडनात. खंय तरी आमची ज्युडिशरी चुकल्या. आनी ही आख्खी आमची जेन्ना डेमोक्रसी आसा तातूंत फोर्थ पिलर म्हणलेलो आसा. फोर्थ पिलर इज मिडिया, प्रेस. ह्या पासत हे प्रेस जे आसात तांकां रेस्पेद मान आसा. आयज ते खंय वचत जाल्यार तांकां बेस्ते भायर उडोवपाक जायना. तांच्यान प्रश्न करूंक जाता. एग्जिक्युटीव आसा तांकां प्रश्न करूंक जाता, लॅजिस्लेचर आसा तांकां प्रश्न करूंक जाता, पर्जेक प्रश्न करूंक जाता. कितेंय सारकें ना जाल्यार गवर्नन्स जें चल्लोलें आसा वा आमी आमचें राजकारण आसा तातूंत तांकां व्हडलो जागो आसा. पूण आयज दुखाची खबर ही आमचे प्रेस आसात तेय बी जबाबदार जाल्ले आसात. गोदी मिडिया म्हणलेले जाल्ले आसात. सरकार जें कितें सांगता तांकांच तांचेच वाटेन फोटी आसा त्यो स्वत करून दाखयतात आनी स्वत आसा तें लिपयतात. जी नॅगेटिविटी आसा ती व्हडली करून दाखयतात. जी पॉझिटिव्हिटी आसा तेचो एक धाकटो असो बेस्तो येता, ताका हेडलायन पासून सारकी आसना. पूण जें कितें चुकीचें आसा, दुखाचें आसा, तेज्यो व्हडल्यो हेडलायन येता. आमचे मंत्री आमदार तांणी कितें केलें तेंची व्हडली हेडलायन येता. बो करून ते कितें चूक करतात काय म्हूण सांपडावपाक रावतात, पेपर होंपपाक, चॅनल होंपपाक. ही बेजबाबदारी आमच्या प्रेसाची आयची. आनी हे चार पिलर जेन्ना आमचे सारके नात तेन्ना आमचें गवर्नन्स हारलें, आमचें राजकारण हारलें, आमची लोकशाही हारली. आनी हें जाल्लें आमकां दिसती पडटा. भाव भयणी न्हू, हो एग्जिक्युटीव आनी लॅजिस्लेचर म्हणटा तातूंत आमी आतां एलिसांवांक वयचे पयलीं हें समजून घेवपाक गरज. हो डिवलॉपमेंट म्हणटा तो फकत जे कोण मिनिस्टर आसात तांचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक न्हू म्हणला, पूण दर एक कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आमचे गोंयांत. आतां 40 आमदार आसात तर 40 आमदारांक एलोकेशन्स आसात. जो बजट जाता आमच्या आमचो डिवलॉपमेंट कसो जातलो म्हूण बजट जाता. चीफ मिनिस्टर आनी आमचो फायनान्स मिनिस्टर ती सुटकेस घेवन येता आनी तातूंतले काडटा हो आमचो बजट म्हणून. तातूंत 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, 40 आमदार आसा, तांकां एलोकेशन आसा. जायते पावटी फायली आडायन दवरल्यो, हें आडावन दवरलें, तें आडावन दवरलें, कामां जायनात, हें रडप. जाल्यार असलें जाता तेन्ना ती ज्युडिशरी म्हणटा ती आसा. हे आमचे आमदार आसात तांणी ज्युडिशरी मुखार धांवपाक जाय आनी सांगपाक जाय ज्युडिशरीक, पळय म्हजीं कामां जावपाक दिना चीफ मिनिस्टर, म्हजीं कामां जावपाक दिना हो पावर मिनिस्टर ऑर पंचायत मिनिस्टर ऑर ट्युरिजम मिनिस्टर. म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव आमदार फकत, मंत्री न्हू, पूण म्हजें जावपाक दिना. जाल्यार वचोन सांगपाक जाय ज्युडिशरीक. प्रेस आसा तांणी येवपाक जाय आनी ह्यो वस्तू दाखोवपाक जाय आमकां आनी प्रेशर घालपाक जाय हे एग्जिक्युटिवाचेर. लॅजिस्लेचर जे कायदे काडटा ते लोकां लागीं विचारपाक जाय. त्या पासत पब्लीक कन्सल्टेशन्स म्हणून आसात. कसलेय कायदे काडटा वो कायदे बदलता जाल्यार एमेंडमेंट्स म्हण आसात ते जरी तर करतलो जाल्यार पब्लीक कन्सल्टेशन जावपाक जाय. लिपोन लिपचोरयां रातचे राती करून उडयले कायदे. जाल्यार ह्या पासत आयज आमचें भाव भयणीनो आमचें हें आख्खेंच राजकारण आर्यन दल्लोलें आसा, पॅरलायज जाल्लें आसा. लॅजिस्लेचर हॅज फेल्ड, एग्जिक्युटीव हॅज फेल्ड, ज्युडिशरी इज फेलिंग, दूख भोगता. प्रेस हॅज फेल्ड. आनी ह्या पासत आतां पांचवो पिलर गरजेचो. पांचवो पिलर इज द सिवील सोसायटी. आमी लोक उडटा. जेन्ना आर जाल्या तेन्ना चार जाणांनी ह्या आर जाल्ल्या मनशाक जेजुशी व्हेलो. चार जाणांची गरज पडली.
फुडें म्हणूंक जातलें. द फोर पिलर्स ऑफ डेमोक्रेसी जे आसात ते तांणी आयज आमच्या हें गवर्नन्सा तेका आर जाल्ल्याक देवाशीं व्हरपाक जाय, जेजूशीं व्हरपाक जाय. वो आयज आमी हे चार जे पिलर आहात ते चारूय जरी तर चुकल्यात जाल्यार सिवील सोसायटी पांचवो पिलर जो आसा, फिफ्थ पिलर आसा, ताणें उठपाक जाय. आनी हे आर जाल्ले हे आमचे डॅमोक्रसीक, आर जाल्ले हे आमच्या राजकारणांत, आनी त्या राजकारणांत हे सगळे राजकारणी जे आसात तांकां घालून देवाशी व्हरपाक जाय. चुकल्या आमी, आर जाल्या आमकां. भाव भयणीन, चुकल्यात आनी आर जाल्यात तांकां पेकोवणी आसा. जेजूशी जेन्ना गेले तेन्ना जेजून तांचो भावार्थ पळयलो आनी आर जाल्ल्या मनशाक बरो केलो. पूण बरो करचे पयलीं भोव वस्त भोग करून गरजेची वस्ती जेजून दाखयली, पुता तुजी पातकां तुका भोगसलीं. कित्याक आर कित्याक जाल्या तुमकां, आर कित्याक जाले आमच्या डेमोक्रसीक, आमच्या राजकारणाक? कित्याक फेल जाल्यात, पातकान पडल्यात, चुकल्यात, जाणा जावन चुकल्यात आनी थोडे नेणारपणान चुकल्यात. चूक कसलीय जावं, आर कसली जावं, जाणा जावन केल्ली वो नेणारपणान केल्ली तेचें भोगसणें मागपाक जाय, मानून घेवपाक जाय तांणी वय आमी चुकल्या. आतां ह्या दिसांनी जायते जाण चुकल्यात म्हूण भायर सरतात, रिजायन करतात, टर्म काबार जावंकूच ना. हें रेजिग्नेशन जें आमचे आयचे आमदार जे करतात, पयलीं जेन्ना कामां जायना म्हजीं, म्हजो सरकार आयकना, हांव तेच पार्टीन आसा पूण होच सरकार आयकना, तेन्ना जावपाक जाय आसलें. जरी तर सरकार करपाक लोकांक मँडेट दिल्ली आनी जरी तर हाय कमांड आयकना जाल्यार जे कोण प्रेजिडेंट आसले तांणी तेन्ना रिजायन जावपाक जाय आसलें, लोकांक सांगपाक जाय आसलें, तुमी जें विचून काडलेलें आसा लोकांनी, आमचो हाय कमांड आयकना, आय रिजायन. आतां रिजायन जाल्यात कित्याक? कित्याक आतां बोळसां भरपाक जाय, कित्याक आतां दुसरी पार्टी म्हाका टिकेट कोण दितलो हें चोवपाक जाय. म्हणटच हे सगळे 40 जाणांचे मदले जे आमकां आतां रिकॉर्ड जाल्लो आसा, 60% ऑफ आर लॅजिस्लेचर 60% रिजायन जाल्लो आसा वो चेंज जाल्लो आसा. जंय तेंकां आमी विचून काडलेले थंय ते नात, उडक्यो मारून दुसरे कडेन पावलेले आसा. आख्ख्या भारतांत आमकां गोंयकारांक हो रिकॉर्ड म्हणून मेळ्ळा, शाबासकी आमकां, आमी विचून काडलेले, आमच्या आमदारांक शाबासकी, इतलें बरें आमकां दिलां देखून. जाल्यार म्हणपाक जाता हांचे मदलो कोण एकलोय आमचे पासत वो गोंयचे पासत रिजायन जावंक ना, आपणा पासत रिजायन जाला. आनी असल्यांक परतून थंयसर वयर वचपाक हक्क ना हें लोकांक समजपाक जाय आनी तांकां आतां घरा दवरपाक जाय. पूण आतां आमचो फिफ्थ पांचवो जो आमचो खांबो आसा तोच जरी तर आहलो जाल्यार कितें जातलें? पांचवो खांबो तुमी, आमी सिवील सोसायटी, आमी लॉज नासलोलीं, आमकां तकली ना. आहा समजता आमकां, आमचे लागीं डिग्री आसात, आमचे लागीं सगलें आसा, आनी आमी समजता, आमी समजता म्हूण. आनी जायते पावटी आमी म्हणटा नाकाच ती भानगडी, त्या पॉलिटिक्सान आमकां पडपाक नाका, ही बेजबाबदारी आमची. आमचे मदली जी कोण आमी म्हणटा आमकां पॉलिटिक्स नाका, आमकां तितून पडपाक नाका, ही व्हडली बेजबाबदारी समजून घेयात. म्हणटच आमी जबाबदार जावपाक जाय आनी आमी मुखार सरून हो बदल हाडपाकूच जाय. नाजाल्यार आमी मागीर पयशे घेवन वोट मारतल्या वो कोण ना आमचे लागीं देखून आमी वोट मारपाक वेचना. कोण जिकोन येतलो? जे कोणे पयशे दिवन जे आपणाचे वोटर्स हाडलेले आसात ते जिकून येतले आनी आमी मागीर परतून रडटल्या. आर जाल्या तेन्ना जेजू मुखार आयलो, जेजून पातकां भुगसलीं आनी मागीर ताका हुकूम घालो, हांव तुका सांगता उठ, तुजें आंतरूण घे आनी चल. आयज आमची डॅमोक्रसीक हो हुकूम गरजेचो, उठ आंतरूण घे आनी चल, सारको चल, सिवीक्स पत्तून शीक. आनी जे कोण आतां उमेदवार आसात तांणी कॅम्पेनिंग करचे बदलेक पयले सुवातेर सिवीक्स शिकची. जे कोण जाणात ते बरे आसात, जे कोण नको ताणें शिकचे. आनी आमच्या घरांत जरी तर हे आमचे उमेदवार येतात हेंय विचारात तांकां, डिवलॉपमेंट आसूं घाल धोब्यांत. कित्याक तो डिवलॉपमेंट म्हणटा तो डिवलॉपमेंट न्हू, डिवलॉपमेंट म्हणल्यार कॉन्क्रिटायजेशन म्हूण समजल्ले आसा ते आमचे एंड डे आसात ते. देखून विचारता आसतना ही जबाबदारी ते जाणात, असल्यांक विचून काडात, जबाबदारी नको बसयात घरा. तर जेजून उठ म्हणून सांगलेलो तो उठलो आनी गेलो. आनी तो उठून गेलो तेन्ना जायते जाण जेजूचेर आड गेले.
जे धर्मशास्त्री आसले जे समजताले हो आनी कितें कोत्ता जे कितें आमी लोकांक जो कंट्रोल करपाक सोदता तो एम्पावर कोत्ता तेंकां देखून ताजेर आड उलोवपाक लागले ताका ना करपाचो प्लॅन काडपाक लागले दुसरे वाटेन लोक आसलो ते छाबासकी ताणें ताळयो मारली वा असले आमी केदनाच पळोवंक ना अजाप म्हणटच भाव भयणीन आयज आमी अजाप जाता वो जें कितें राजकारण जाता तें पळोवन आमी बरें जाता ताचेर आड वेता वो ज्यो चुकी ज्यो जातात सारकें ना ताचेर आमी निशेध मारता सारकें घालता आमकांय जबाबदारी आसा म्हण आमी समजता जशी परजा तसो राजा अशें म्हणटात म्हणटच जरी तर आमचे राजा जे आसात आमचें राजकारण जरी तर पाड पडलां जाल्यार आमचेंय पाड पडलां आनी आमचें पाड पडलां देखून आमच्या राजकारणाचें पाड पडलां हें समजून घेया देखून चूक आमची पयली आर जाल्या ती आमकां जाल्या आमच्या मनाक आर जाल्या देवा मुखार हाडुया आनी जेजू आमकां तेंच सांगतलो उठ तुजें आथरूण घे म्हणल्यार समजिकाय घे सारकी आनी चल चल म्हणल्यार आतां एग्जिक्यूट कर जें कितें तूं समजलां तें आनी हें एग्जिक्यूट करपाक बाराबोर आसप गरजेचें लोकसभा आनी राज्यसभा दोनी गरजेचे हे कायदे पास करपाक जाल्यार एग्जिक्युटिवान जे मंत्री आसात आनी तांचे बराबर जे सॅक्रेटरी आसात आनी हेर जे विचून काडलेले आसात ते गरजेचे हें एग्जिक्युशन करपाक म्हणटच आमी लोक बाराबोर रावप गरजेचें हें एग्जिक्यूट करपाक आनी हें सगळें जाता आसतना जरी तर आमकां अन्याय जाता जाल्यार आमी देवाशी वेता न्याय घेवपाक ज्युडिशरी आसा आमचे लागीन ते देवाच्या नांवान आसात म्हणपाक जाता देखून आमी कंप्लेन करप गरजेचें तोंड उगडप गरजेचें सारकें ना ताचेर फिर्याद मांडप गरजेचें आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान आमच्या भारताच्या कॉन्स्टिट्युशनान सगळ्यांहून व्हडलो आनी म्हत्वाचो म्हणटा तो होच कायदो हो जो आमकां रायट आसा तो की आमच्यान चूक जाता तेन्ना सारकें ना तेन्ना आमच्यान ताची न्याय मागूंक जाता जाल्यार ही कृपा भाव भयणीन आयज आमकां मागुया आमच्या सगळ्या राजकारण्याक ह्या आलतारचेर दवरुया तांणी आपली चूक मानून घेवन बोक्सणें मागूंक आनी तांकां बोक्सणें फावो जावंक मागुया आनी जे कोण बोक्सणें मागनात जे कोण चूक मानून घेनात तांकां देवाचो न्याय फावो जावंक मागुया